जाला आणि हो पयली फावट न्हू, हो आतां सेकंड टायम तेजेर अटॅक जाला. 6 म्हयन्या पयलीं तेजेर अटॅक जाल्लो आणि हांव कोणी मारले न्हू तांकां सांगपाक सोदता की हय रामा काणकोणकर गोंयचो राखणदार, रामा काणकोणकर गोंयचो राखणदार, रामा काणकोणकर गोंयचो राखणदार. कितें कळ्ळें आमकां कशें चलता आनी कितें चलता तें, आनी सरकाराच्या तकलेन विचार कितें चल्ल्या ते. आमी एक्टिविस्ट प्रिपेर्ड आहा मार खावपाक, आमी एक्टिविस्ट प्रिपेर्ड आसा मार खावपाक. तुमी कितलेय मारपाक तयार आहा ते येया आमचे कडेन, आमी मार खावपाक तयार आसा. पूण आमी उलोवपाचें सोडचें ना. रामा काणकोणकराचें कोणा वांगडा वायटपण ना आनी पर्सनल तेणी कोणा वांगडा दुस्मानपणाय करूंक ना. रामा काणकोणकर हे गोंय वाचोवपाक झगडटा, आमचें पर्यावरण वाचोवपाक झगडटा, आपल्या समाजा खातीर झगडटा आनी एसटी समाजाचो एक व्हडलो लिडर रामा काणकोणकर तेचेर आयज अटॅक जाला. हांव मागता एसटी बांधवां कडेन की आयज हो रामा काणकोणकराचेर न्हू तुमच्या समाजाचेर अटॅक जाला आनी पयली फावट न्हू हो दुसरे फावट अटॅक जाला. लास्ट टायम सुद्दां पुलिसांनी त्या भुरग्यांक धरूंक ना, जेंच्यांनी तेचेर अटॅक केल्लो अहेच सोडले तांकां. सो म्हाज्या आमकां पुलिसा कडल्यान अपेक्षा ना. शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर म्हूण हांव स्टेटमेंट करता, गोंयच्या पुलिसा कडल्यान म्हाका कांयच अपेक्षा ना. कित्याक हेच्या पयलीं जें कितें जालां हालीं आमी फिडोला वांगडाय पळयलां, पयलीं रामा वांगडाय पळयलां, म्हाज्या वांगडाय पळयलां. कितें सो आयज आमी फक्त उलोवंक जाय हे कोणा खातीर उलयता, आमी गोंयकारां खातीर उलयता आनी तुमकां सांगपाक सोदता हे आयज जर एक्टिविस्टां वांगडा उलयता म्हणून अशें जावंक शकता जाल्यार फाल्यां सकाळीं सामान्य तुमी जे लोक आसा तुमी सेफ ना. सो हांव रामा काणकोणकरांक जें जालां न्हू कितें तेचो निशेध करता आनी हांव डिक्लेअर करता गोंयची लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स जाल्लेली आहा. प्रमोद सावंतांक आयज रिजायन जावपाची गरज आसा. देव बरें करूं. हेजे पयलीं कितें जाल्लें? हेच्या पयलीं तेचेर बांबोळे पुलिसा कडेन अटॅक जाल्लो हेचेर आनी तेन्ना पुलिसांनी त्या भुरग्यांक हाडलेले आनी तांकां अशेंच सोडलें, कांय हें करूं ना, हेचेर मुखार हें करूं ना. पुलिसांक कितें दिसता की एक्टिविस्टांचेर असो बेश्टो अटॅक बीन जालो म्हणजे लायटली घेता. आनी ही केस म्हाका म्हाका हेच ना, हेचेर विश्वासूच ना पुलीस सॉल्व करतले म्हणून. कित्याक सांग आमी हेच्या पयलीं पळयलां की एक्टिविस्टांक घुसपाटावपाक कशे प्रयत्न करतात ते. आतां कितें उलोवंक जाय म्हणून उलयता, कोण उलयना न्हू जाल्यार आख्खे गोंय नागडे करून सोडटले, झाडां पेडां रानां शेतां डोंगर सगळे काबार करून सोडटले म्हणून उलोवचें पडटा. कितें जर पळय 7-8 जाण गोंय वाचोवपाक शकना, 7-8 जाण गोंयकार गोंया वाचोवपाक शकना. कितें गोंय वाचयतलो जाल्यार सगळ्या लोकांक भायर सरचें पडटलें. हो मार रामा काणकोणकराक पडोंक ना, हो मार रामा काणकोणकराक पडोंक ना, हो मार एक्कान एक गोंयकाराक पडला जो सत्या खातीर झगडटा. कितें जाणून घेवपाची गरज आसा. अरे पळया मरे आयज लॉ अँड ऑर्डर खंय पावले ते दिन दहाडे. आमी बाकीच्या स्टेटी वांगडा कंपेर करता, आमी गोंय टॉप जाले आयज क्रायम रेटीन, आयज टॉप जाले. आयज एका एक्टिविस्टाक दिन दहाडे जर मार पडटा जाल्यार आनी उलोवपाचें कितें उरलां. कितें सो म्हाजें दिसपान जाल्यार प्रमोद सावंत जो आमचो गोंयचो CM आसा हो टोटली फेल जाल्लो आसा होम मिनिस्ट्री सांबाळपाक. आमी तेचें रेजिग्नेशन मागता. देव बरें करूं.